ताच्या बरोबर आमी सगळीं गाडयेन चडलीं. आमकां व्हरोन गोंयां सोडलीं ओल्ड गोवा. पुलीस स्टेशनार सोडलीं व्हरोन. आतां थंय दिसभर मारता पळय आमी. तर आमची कोणूच न्हीद घेयना हांगा. आमी आतां कितें करपाची? फकत आमची सरपंचांनी वाट लायल्या, ह्यो सायनी बियनी दिल्या आनी आमची अशी दुर्दशा करून उडयल्या. आमकां रस्त्यार उडयल्या. आमकां कसलोच न्यायी मेळना आनी न्हिदूय मेळना. तेंचे कडेन तांकां सगळें करपाक तेंचे कडेन न्याय आहा. आमचे कडेन एकूय न्याय ना. आनी सरकार करतलो कितें? तांकां न्हीद आहा आनी आमकां न्हीद ना. तशें कशें जातलें तर? न्याय आसता, न्हीद आसता ती सगळ्यांकूच आसूंक जायी न्हू. म्हाताऱ्याक आसूंक जायी, भुरग्याक आसूंक जायी, नेण्ट्याक आसूंक जायी, जाणट्याक आसूंक जायी. तरूच ती सरकार. नाल्यार कसलो सरकार तर तो? आपल्या सुरताचो आनी आपली जोडपाचो सरकार. लोकांचो न्हू. तांकां सरकार करता कित्याक? लोकांक सांबाळूंक जाय म्हणून करता न्हू. अख्खें आमचें आतां सगळें तुमी घेता आमचे कडल्यान. मत्तां घेता, सगळें घेता आनी जशें अशें जालें म्हणटकूच म्हाका घालूना, तुका घालूना, कोणाक घातलीं? दिल्ली व्हरोन घातली आमी. तुमकांच घातली न्हू. आनी तुमचे कडेन न्याय ना तो कित्याक आमकां? आमकां न्याय हो गांवांकूच जायो. त्या शिवाय आमी हांगा सरली ना. व्हडलें केलें म्हणून कितके दीस जाले आतां. 100 दीस जायत येयल्या आनीक 200 दीस 100 दीस आनीक बसतलीं. पूण हो न्याय गांवांक जाय आमच्या गांवांक जायो. उठीना आमी आमचें सगळें तळभंजन करून येयलें. आमची आतां सगळ्याची वाट लावन दवरली. दोंगरभर आमी आतां नाशणो लायतालीं, भेंडे घालतालीं, तवशिण्यो घालतालीं, दोडक्यो घालतालीं, रोंपो लायतालीं. सगळें आमी करतालें. तें सगळें आमचें आतां तेंच्यांनी नाशाड करून उडयलां. आनी वयल्यान आतां फाल्यां आमकां थंय हें करतलो जागो ना. आतां भुरग्यां बाळां सगळीं आमच्या घाण येतली तेंच्यांनी घरदार बांदून. आमी कितें करपाचें? खंय वचपाचें? आमकां आनी गांव ना. आमचो गांव तोच आमच्या वडा वडिलांन जोडून दवरला. थंय आमकां हें मैदान करूंक जाय म्हणून सांगोन तें तुमी खाता आनी आमी कितें खा? आमी कितें खा? आमी तुमकां पळोव तेन्ना जाता. आमी कशींच हांगासरलीं उठची ना. आमचें मैदान आमकां मेळोंक जाय, आमचें मेळोंक जाय. अशें आमचें कोत.